एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी इन प्रायवेट सेक्टर. आतां प्रायवेट सेक्टरान तुमकां खबर आसा स्पिकर सर, आयज अनएम्प्लॉयमेंट कितले वाडलेले आसा ते, आनी 9.7% हे अनएम्प्लॉयमेंट जो रेशो गोंयचो आसा, खंय ना खंय गोंयचे जे यूथ आसा ते भियाल्ले आसा. आतां सीएम खूब फावटी म्हणटा भिवपाची गरज ना, मात गोंयचे यूथ आसा ते भियाल्ले आसा स्पिकर सर. सो स्पिकर सर, म्हाजो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा. आतां हितून म्हाका खुबशे रिप्लाय येयले आनी तो रिप्लाय कंटिन्यू सदांच तुमचे रिप्लाय सेम आसता. सो स्पिकर सर, जेन्ना जो मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्या त्या प्रमाणे की ते खुबशे कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स ज्यो आसा त्यो कंडक्ट करता, जावं ती GPSC, UPSC, बँकींग एग्जाम प्रिपरेशन, प्रोग्राम्स ऑन स्कील, सॉफ्ट स्कील, करियर गायडन्स, करियर कावन्सिलींग. म्हाका स्पिकर सर विचारपाक आसा की लास्ट 3 वर्सांनी तुमी जितले जे कोर्सीस केल्या, प्रोग्राम्स घेतलेले आसा, ट्रेनिंग दिल्ली आसा तांकां लास्ट 3 वर्सांत कितले जाण ह्या कोर्साचे प्रिपेर जाले, म्हटल्यार यूथ तरणाटे प्रिपेर जाले आनी तेजे नंतर एटेंड केले, आनी तेजे नंतर कितले जाण एम्प्लॉयड गोंयकार आसा ते एम्प्लॉयड जाले, आनी जे प्रोग्राम्स तुमी कंडक्ट करता ते सफिशंट आसा की आमचे गोंयचे यूथ तरणाटे जे आसा तांकां कामाक लावपाक